लास्ट किसा ते सिडना सामकें सोतायन दोल ना रे ते मी. हॅलो पीपल्स, आज हांव येयल्लें सेकंड डे होस्ट करपाक Anisha and Sidan in Benaulim itself. So सामकी एंट्रन्स बी कोन केक कटिंग केलें, शॅम्पियन पॉप अप केलें आनी सगळें जालें and then we headed for the first set of the dance session. आवय, चोयता चोयता डान्स फ्लोराचेर सामको इतू लोक जाला आनी इतू लोकांचो हांव जाल सामकें हॅपी. मागीर फर्स्ट सेट जालें, स्नॅक्स आयले, मातशें सगळें जाप करया म्हळें आनी मागीर मातशें बुफे तयारी केली. Today in house we had the Goan caterers, DJ लोवेक आनी रिनेट. सो सगळी टीम सामकी बोर आसलेली. मागीर आमगे डीजे बाबान स्टार्ट केलें सेकंड सेट आनी लोकान सामको लायलो उजो. मागीर गेले जेवणाचे रोजार. कोण जेवपा आलो ती जेवपाक गेले आनी आमची बाजी मनशां कोण डान्स करपा आलो ती येयली डान्स फ्लोराचे. आवयस, कितू लोक रे सामको पोतून डान्स फ्लोराचे. सगळ्यांनी कोंकणी गोवन मसाला म्हणाका, एक्शन सॉंग म्हणाका, सगळ्यांगे एनर्जी आनी सगळ्यांगे वायब इतू लीट आसलो. Too good, guys. I really enjoyed being a part of this celebration. व्हडली, धाकली, नेणटी, जाणटी सगळ्यांनी लायलो डान्स फ्लोराचेर उजो. आनी ऑल्सो हांव सांगता, तो फर्स्ट पार्टाक कीस घेवपाक सिडना ते भितूर त्रास केले आनी कोण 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 लास्टा फायनली त्रास कोस्ट काडून म्हणटाय तेश कोण फायनली तेंगे जालो last kiss. Thanks for watching, bye.